सांताद्रे मतदारसंघातल्या कुडका या गावातल्या मोळेबाट या वाड्याचेर आम्ही आसात। हांगसरले जे कुडका टेनंट असोसिएशनाची ही जी मानस मोळेबाट या वाड्याचेर आसा तिची आज जर तुम्ही अवस्था पळयत जाल्यार ही मानस एक दार काढलेले आसा। आज गरगर आसा महापुजेची आणि एक दार काढून उदक सगळे शेतान सोडतात आणि हाका जबाबदार हांगच्या मानसेकार आणि जी कमिटी आसा ती आसा। हो असोच प्रकार हा सदांच चालू असता आणि भरतेच्या वेळार हे उदक अशे इतके मोठ्या प्रमाणात हे हांगसरले शेतान आज भितर सरला। हांगसरली शेतां चडशे लोक रोयतात, तांदळाचे पीक घेतात, भाताचे पीक घेतात, पूण आज अशी परिस्थिती जाल्या म्हणजे हे खूप दीस आयकल्ले हांवें, पूण मुद्दाम हांगा पळोवपाक आयला। तुम्ही जर पळयत जाल्यार एक दार ज्या मानसेचे काढलेले आसा तितूंतल्यान भरतेच्या वेळार कितलें उदक येता तें तुमी पळयात। हें मुद्दम जावन काडलां, तें दाराक कांयच जावना। तुमी जर म्हज्या बरोबर हे दवरलेलें आसा आनी ह्या सायडीच्यान जें भरतेचें उदक आतां कम्प्लीट जर तुमी पळयलें जाल्यार हे उदक मुद्दम जावन जेन्ना जाय तेन्ना ते परत बंद करता हे जे उदक भितर सरता आतां इतले उदक जे भितर सरता ते उदक शेतानूय उरतलें आनी हे मनशां फुडें मागीर नुस्तें पोसपाक लागलो अशें करून शेतकऱ्यांचे नुस्तें खावपाक जाता। हे एक व्हडलें साधन सगळो जो कुडका मोळा भाटी हो सगळो जो परिसर आसा तितूंत हें व्हडलें साधन हाचो जो बांद जर तुमी पळयलो तो काँक्रिटान बांदलेलो आसा आनी ताका सुमार 4.5 कोटी खर्च करून तेन्नाचो आमदार विष्णू वाघ हाणें हो बांद ट्रायबल फंडाचे अंडर रिपेर करून घेतला आनी ह्या बांदाक खंयच भगदाडो ना। पूण तुमी क्लियरली पळयतात की हें उदक अशें ह्या दारांतल्यान भितर सरता, दार उगडें करून दवरलेलें आसा आनी हो एक्चुली व्हड असो गुन्यांव जाल्लो आसा। आनी हाजेर बरें दिसता सगळ्यांनी अत्यंत गजाय शेतकार सदांच उलयतात पूण भितात कोण फुडें येनात आनी हें क्लियरली अशें दिसता की हांगा कोण तरी सगळें सामील जावन हो प्रकार चालू आसा हाजेर एक्शन जावपाक जाय। सांतांद्रे वाठार मतदारसंघान खाजन शेती ही खूब मोठे प्रमाणान आसा, पूण आज ह्या खाजन शेतीची दुर्दशा जाल्ली आसा। नेवरा म्हणा, डोंगरेर म्हणा, व्हडले गोंया बाकी कडेन मोळ्या भाटी आनी कुडका ह्या सगळ्या गांवांनी जी खाजन शेती आसा व्हडली व्हडली तिची आज अक्षरशा वाट लागलेली आसा। आनीक फाटींच तुमी जाणा आसतले की नेवऱ्या खाजनाचो विशय गाजलेलो, ताजे पयलीं मंडूर जे डोंगरेर जे खाजन आसा दामडा म्हणजे नेवराचेच पडटा तो, पूण तो डोंगरेर पडटा थंय करमळेचे जे खाजन जमीन आसा ती डोंगरेर परत डोंगरेवयले शेतकार थंय आसात ती तर कम्प्लिटली तेजी वाट लागलेली आसा। आनी आज म्हणजे हांगा कुडका गांवांत जो एक व्हडलो जो टेनंट असोसिएशन आसा त्या टेनंट असोसिएशनाची मोळेबाट हांगसरली मानस त्या मनशेची कशी तांणी वाट लायल्या हें हांव तुमकां दाखोवंक सोदतां। आनीक अशी प्रकार चल्ल्यात की मनशाची दारां उगडून उदक मोठे प्रमाणान शेतान घेतात आनी थंय शेतान हें उदक भरतात। नेवऱ्या हेंच चालू आशिल्लें त्या दिसा हांवें तें उक्ताडार हाडलें, मागीर थंयचो आमदार थंय स्वता पळोवपाक गेलो आनी ताणें मान्य केलां की नेवऱ्या जी आसा मानसो आसात ताजे एका मनशेचे दारां उगडीं आशिल्लीं आनी थंयच्यान मोठ्या प्रमाणान उदक हें नेवऱ्या शेतान येता। त्याच बरोबर म्हाका दिसता हांगसरले सगळ्या खाजन शेतीची चवकशी जावपाक जाय, थंय मानशेकार कितें करतात, कमिटी कितें करतात, ही जी हांगसरली मानस आसा मोळेबाट हांगा टेनंट कुलका टेनंट असोसिएशनाची थंय आज जर तुमी पळयले आज भरतेच्या वेळार थंय मानशेचे एक दार काडलेले आसा आनी तितूंतल्यान उदक भितर येता आनी ते सगळे शेतान पसरता। आनीक म्हत्वाचे म्हणल्यार जशे नेवरा वा डोंगरेर शेतकार आज रोयनात, आमी प्रयत्न करतात की ते रोव जाय म्हणून, पूण हांगा कुडका तशी स्थिती ना। हांगसर चडशे लोक रोयतात, भात शेतीचें उत्पन्न घेतात आनी तांच्या पोटाचेर आड येवपाक आज हांगसर म्हाका दिसता ही मानशेची दारां उगडी करून ह्या दिसांनी जर अशें उदक जर डेली घेत खारें उदक शेतांनी अंदूच्या मॉन्सून सिजनान अंदूच्या पावसाच्या सिजनान हांगा रोवपाक मेळपाना आनी शेतकऱ्यांक नुकसान जातलें। हे लोक सगळे गरीब कश्टकरी लोक आनी ह्या शेताचेर ह्या भाताचेर ते जगतात आनी म्हाका दिसता आनी चडशे ट्रायबल समाजांतले लोक हो बांद इतलो बरो दुरुस्त केल्लो आसा, 4.5 कोटी खर्च करून ट्रायबल सप्लायनाच्या अंडर हो दुरुस्त करून घेतलेलो आशिल्लो तो म्हणून फक्त मानशेची दारां उक्ती करून हें उदक ते भितर घेता हाजेर खर कारवाई जावपाक जाय। ताका लागून संबंदीत अधिकारी, मामलेदार, तलाटी
त्याचबरोबर टेनंट असोसिएशन बाकीचे मानशेकार आणि आमदार हाणें म्हाका दिसता ही पळोवणी करून हाजेर कितें उपाय काडपाचो आनी कितें तांकां तेंचेर कारवाई करपाचें ठरोवपाक जाय. एक FIR हांगा म्हाका दिसता तांणी दर्ज करपाक जाय, कित्याक ही जी आसा ती मानशेची दार